सुमार मे म्हयन्यान हांगाचे स्थानीक लोक आयले म्हाजे कडेन आनी तांच्या बरोबर त्यांनी पंचाकूय सांगलें की हांगा तांकां वचपाक त्रास जाता आनी भुरगीं थंय शिक्षणा खातीर एक पायवाट आमकां खूब त्रास जाता. सो मागीर आमी पंचांनी फॉलोअप केलो आनी आमी फॉलोअप करून आयज आमी इनॉग्रेशन करता. आमी फोंड्या बरें करपा खातीर प्रोग्रेसीव करपा खातीर कोणाचेय खंयच्याय वाठारान खंयच्याय वॉर्डान तो इरिस्पेक्टीव कोणी आसले जाल्यार आमी थंय वता आनी लोकांची सेवा म्हणजे तांची भुरग्यांची ही तांकां ही सोय जावची म्हणून आमी हो तांकां न्यू फुटपाथ फुटब्रीज बांदला. त्याच प्रमाणे तांची आनी रिक्वेस्ट आसा की तो फुडें जो रोड आसा तो सामको नॅरो आसा आनी ताका थंय मातशें कितें डेवलप करचें. आमी ते PWD मार्फत तो आमी रोड डेवलप करून घेतलो. The voice for coin.